एवॉर्ड येता आसतना थंय आमकां कळोन चुकला खूबशी मॅनिप्युलेशन जाल्लें आसा। तेजेर आमी चड वचना कित्याक त्या विशयाचेर आमी चड वचना कित्याक आमी जो निर्णय घेतलेलो आहा तो ठाम बायपासाचेर घेतलेलो आसा। तितलेय जरी आमकां मोपा बसून फोटिंगपणां करून आमकां लोकांक काबार करपाची तयारी जर गव्हर्मेंटान केल्या कोणाक हातीक धरून आनी कितें करून जाल्यार तेका बळी हे बोमकार पडचे ना। कित्याक ऑलरेडी जी गोश्ट मोपाची जाल्या पळय ती आमी दोळ्या समोर पळयल्ली आसा आनी ते ट्रॅपान आमी बोमकार फसपाचे ना। आमचो एकूय मनीस त्या अवॉर्डाक बळी पडचो ना। आमी आमच्या विशयाचेर केदेंय व्हडलें आंदोलन करचें पडलें, खंयच्याय लेवलाक वयचें पडलें जाल्यार हे बोमकार सगळे तयार आसतले आनी ह्या लढ्याक आमच्या संपूर्ण गोंयान लोकांन आमकां आश्वासन दिल्लें आसा। तो लढो आमी आज पर्यंत गोंयान जावंक ना, तो लढो आमी बोमकार दितले। हितून कंप्लीट GBA आसतले, सगळे NGOs आसतले, प्रत्येक गोंयचे जे वांटेकार जावंक सोदतात ते लोक आसतले। हेणी प्रत्येकान आमकां उतर दिल्लें आसा। जर तर ह्या बोमकारान जबरदस्ती गव्हर्मेंट काबार करून गेले जाल्यार पॉलिटिशियन्स ऑपोजिशन सोडून बाकीचे लोक, बाकीचे NGOs, ते गोवा बचाव जावं, ती सिवील सोसायटी जावं, जे NGOs हांगा येवन गेले तेणी आमची जी रयण पळयली देवाची, जे सातेरी मातेक पळयली ते भारावून गेले आनी तेणी आमकां उतर दिल्लें आसा। फुडली जे पावल आसा ते आमी ठरयतले म्हणून NGOनी उतर आमकां बोमकारान दिल्लें आसा। ह्या बोमगांव, ही सातेरी, हो महादेव, हो मारू देवस्थान साल्वार करपाचें काम आमचें आसा आनी तेका संपूर्ण पाठिंबो हो आमच्या लोकांचो आसतलो आनी हो जरूर आसतलो। आनी हे आंदोलन तीव्र जावच्या पयलीं तांकां खंय तरी न्याय दिवचो हो आमच्या तर्फे गव्हर्मेंटाक एक इशारो आसा। ग्रामसभेक आमचे आज मेनली आमी कशे हेजेर गेले, जे काला फायलीचेर जो एवॉर्ड येयलो ती आमकां उत्तर मेळ्ळें सरपंचाक, काला फायल म्हळ्यार तांकां खबर ना म्हणून तेजेर आमी कांय उलोवंक शकना जालें कित्याक जे इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन आसलें त्या प्रमाणे आमी तांकां एक्सप्लेन केलें, तांकांय कळ्ळें। आमी तांकां वायट म्हणना कित्याक आयज तांकां खंय तरी कळोन चुकलेलो आहा हो जो गांव आसा हो तेणी सांबाळपाचो गांव, तेणी सांबाळूंक जाय आसलो पयलींसून। ही जे कोणी म्हणटा कितें आमीच फुडें आहा मरे म्हणून, पूण हितून खरें म्हणजे पंचायत आनी आमदार आसूंक जाय आसलो। आमदारा कडेन एक रिक्वेस्ट करता, आतां आमी परते आमी जावन आमकां लोकांक इगो ना, आमकां जाय हो गांव जसो आमचो गांव तसो त्या आमदाराचो गांव, कित्याक तो रिप्रेझेंटेटीव करता हांगासर। तुमी पळयलें काला फायल तांकां खबर ना म्हणटा, असल्यो गोश्टी आसता न्हू। थोड्योश्यो गोश्टी ह्या लोकांकूय खबर ना जाल्यो, जे जाण जाणकार मनीस तांकां सांगता तेन्नाच तांकां कळटा। आयज मोपाकार 2007च्यान पयशांक रडटा, ही बावडी तांकां खबर आसा। पयशे येयले ते हातीन पडटले काय ना ही तांकां खबर आसा। जेन्ना थोड्यो गोश्टी तांकां कळटा पळय तेन्ना ते लोकांक कळटा बाबा आमचो गांव काबार करून आमी कसले आशेक वयता। जो एक ट्रॅप तेणी हुंदराक धरतलो जाल्यार कसो ट्रॅप दवरता तसो एक ट्रॅप गव्हर्मेंटान मांडलो, तेका हे बळी पडटले रे ना, ते एका बळी पडपाची शक्यता ना। आतां कोण गेलो तो एक चुकोन गेलो असो, इन्क्वायरी जातात न्हू, इन्क्वायरी काडून गेला तेणें बरोवन काय दिवंक ना थंय, आनी एक दोग जाण गेले बसून जाल्यार तेका फरक पडना। गांवची चिंता ही सगळ्या लोकांक आसा आनी गांव आमी तो राखतले। संजय बाबा आनी एक म्हणल्यार इतके वर्सां जालीं तुमी एज्युकेशन करता आनी आयच्या ग्रामसभाक दोग तीग जाणूच उलयता, बाकीचे लोक कोण उलोवपाक पळयना, अशें कित्याक जाता? आसता जाणा तूं, आतां तेणी तांकां फूल ट्रस्ट म्हाजेर आसा, ह्या भाऊचेर आसा, हो रिप्रेझेंटेटीव तेंचो ते वाड्याचो। हांव होल एज्युकेशन घेवन वयता फुडें, ज्यो गोश्टी आसा पळय त्यो चडश्यो म्हाका खबर आहा कित्याक त्या एज्युकेशनाक हांव आसलो। त्या खातीर कितें जाता सगळे उलयले म्हणटकीर तें कांव कांव जाता, पूण सगळ्याचें समर्थन हें म्हाज्या फाटल्यान आसता। आनी एक गोश्ट जर हांवें तांकां सांगली ते मान्य करता, कित्याक तांकां विश्वास पटला की हें एज्युकेशन आसा तें एकट्याच्या हातींतल्यानूच फुडें वयचें पडटा कित्याक उलोवपाक। कित्याक सगळ्यांनी जर कांव कांव केलें जाल्यार तें तुकाय कळचें ना, तांकांय कळचें ना आनी तें मॅस जातलें सगळें। विशय तेणी म्हाजे पर्यंत तूं मांड म्हणून दिल्लो आसा तो हांव मांडटा। हेजो अर्थ असो न्हय की हांव तें कितें तरी हें करता। आतां तुवें आयकलां आसतलें हांव कोणाक तरी हें मिसगायड करता आनी कितें करता, कसली गोश्ट ना। हें परमिशन तेणी नाल्यार तुवें तांकां विचारचें, तेणी परमिशन दिल्लें आसा बाबा एकटोच उलय आनी सविस्तर। आनी हेज्या पयलीं हे लोक सुशेगाद रावन येयल्ले गांवांत लोक, केन्ना कॅमेरा समोर येवंक ना, केन्ना असले एज्युटेशनां करूंक ना। त्या लोकांक जेन्ना हें करचें पडलें तेन्ना म्हाकाय एक्चुली संवय नासली, ते एक देवानूच खंय तरी एक हात दवरला आनी ह्या एज्युकेशनाक फुडें व्हर म्हूण हातभार लायिल्लो आसा आनी हो देव आमच्या फाटल्यान आसतलो हें आमकां खात्री आसा। एक सीएमान एक याद धरचें, तोय मनीस हांवूय मनीस,
तो वयता वयता एक मेसेज ताका दिवंक शकता सोदता हांव. तो एक मोठो मनीस आयज CM तो गोंयचो. जेन्ना हांव मरतलो तेन्नाय म्हाजी तांबयो भरूच माती जातली आनी तेजी जेन्ना तो मरतलो पळय तेन्नाय माती तितलीच जातली. आमकां तेच उदकान व्हरून उडयतले, ताका खंय हेजेर पावयचे ना आनी म्हाका खंय हेजेर पावयचे ना. आमकां व्हरोन ते उदकानूच सोडटले. आयज आमकां देवान धाडलेले कितें तरी बरें करा म्हणून. म्हाज्या तर्फे हांव खूश आसा आयज खंय तरी म्हाज्या तर्फे एक लोकां कडेन लोकांची हें करपा खातीर एक तरी मोठें पावल हांव मारता. तें देव पळयता आसतलो. वयर वयतलो तेन्ना देवाक उत्तर दिवपाक म्हाका मेळटलें. हें खंय तरी CMानूय विचार कर.